माननीय सभापती, Because sir, फक्त दोग जाणांक मेळटलें. लास्ट मिनिस्टरान ऑलरेडी क्लॅरिफाय केल्लें आसा. Whilst I was talking about pipes and cross drains, I also would like to bring to the attention of the Honourable Minister of PWD that there has been a circular issued by the PWD authorities from Panjim to the subdivisions and the divisions and subdivisions that they should not clear the gutters. The fact remains that in my constituency, for example, the drains are clogged, plants have grown in the gutters. You all have empowered the panchayats to do the clearing, but none of the panchayats have done it. And according to me, this is one of the reasons why the gutters are clogged. Therefore, I request the Honourable PWD Minister to get this circular withdrawn and empower the PWD respective divisions to clear the gutters. To the Revenue Minister, you were discussing about trees and cutting of trees, etc. I believe your department enjoys powers under the Disaster Management Act. And I think this act gives you sweeping powers because the prime spirit in this act is to save human lives. Speaker, sir, today if you go to cut a tree, the collectorate demands a report from Forest Department, from Agriculture Department, from various departments. By the time that report comes and by the time the order is given, we run a risk of lives getting lost. So if I may suggest, tell your SDMs, tell the necessary authorities to do an inspection and on the spot, issue the necessary order. I agree, having said this, these powers may be abused because they are sweeping powers. But as I said, the spirit behind being saving lives, I think if they recognize the fact that the tree could fall on a house, they should act immediately. Thank you, Speaker. Yes. Just a small addition. The Honourable Revenue Minister may please take note in the reply which has been given. The first page itself shows collectors being chairpersons of the respective district disaster management have convened meetings with all the line departments. Now see, having meetings and not doing anything doesn't bring out the effective task of pre-monsoon work. Our effort which we are making to make a point is not to have meetings in AC chambers. Please come out on the ground and get these pre-monsoon works because you see, we have trees which are falling, roads are blocked, houses are damaged and causes power failure. We are also having gutters where bushes are not cleaned and it is causing flooding. We are having great problem in Bastora, in Ukasaim Palien, and on the other side, Saligaon, which is Parra area, where we are having near Green Park, there is flooding which is taking place. So these are all things, if work was done in advance, I think you can please ask them to have a timetable for monitoring this pre-monsoon work, not just meetings. And low-lying fields which are being filled up. You are aware that many illegal constructions are coming up in low-lying fields. I think the Talatis must have a regular monitoring and that will avoid flooding. The Calvin branch, in Calvin, for example, we have a branch which is dangerously over a water tank. If that branch of the tree falls, the water tank will crack and will get destroyed. Now, we have told this to the department. Departments are all very cooperative. But then they say we have to move a file, it has to go to the collector, someone has to make a letter, and this is all going in circles, not doing anything. So our request is, please get steps in writing with instructions so these pre-monsoon works can be executed. Thank you. Speaker sir, आता सद्याक जो फ्लड येता हो गोंयान कंटिन्युअस प्रोसेस जाल्लो आसा. गेल्या वर्साय जालो, हेय वर्सा आसा, हेच्या फुडेंय जातलो.
अकॉर्डिंग टू माधव गाडगिल्याचो जो रिपोर्ट आसा वेस्टर्न घाट्स इकोलॉजिकल एक्सपर्ट पॅनल जो रिपोर्ट केल्लो 2011 आनी हो सरकाराकूय सबमीट केल्लो, बट म्हाका तरी दिसना की ह्या रिपोर्टाचेर आजून पर्यंत कितें जाल्लें आसा म्हणून. सो हो सद्याक रूट कॉज जाल्लो आसा फ्लडींग जावपाचो आनी हेजेर ह्या रिपोर्टाचेर कितें तरी एक्शन प्लॅन हो सरकारान करपाक जाय आनी फुडें व्हरपाक जाय. जेन्ना पर्यंत हेजेर एक्शन प्लॅन जायना तेन्ना पर्यंत फुडाराक कांयच जावची ना. सेम सिच्युएशन जातली, परत फ्लडींग जातलें. आनी त्या रिपोर्टान क्लियर कट सांगलेलें आसा गोंयान महाराष्ट्रान जसो केरळान फ्लड जाता तसो एवरी इयर फ्लड जातलो म्हणून. आनी तितून जशें आमी TCPचो जो रिजनल प्लॅन आसा तितून पळयला आसतलें खूबशे चेंजीस जाल्या. सो थंयूय खूबशे आमचे जे फॉरेस्ट्री एरिया आसा, ऑर्चर्ड लँड्स आसा ते चेंज जाता. आमचो प्लॅटो आसा थंय कन्स्ट्रक्शन लेवल वाडत आसा. सो तेन्ना फ्लडींग जावपाची खुबशी शक्यता आसा, जशी आयज मोपा जाल्या ती. तशेंच जे नॅचरल क्लायमेटी रिलीफ जो फंड आसा, जो पयशे मेळटा आयज तो खुबसो लेस आसा. कितले आमचे कलिग्सांनी मेन्शन केल्लो आसा. आतां फ्लड येयलो आनी तेंची युटन्सिल्स बीन कितें गेली, व्हांवून गेली. सो फूल फ्लड जाता. लास्ट टायम 70 जावं साकले भागान खुबशे फ्लडींग जाल्ली आनी थंय खुबशे लोकांची फ्लड जावन गेल्ली. आयज तितून फक्त मेन्शन केला 2000 ते 3000. सो 2000-3000 फ्लडींग समज पयशे दिले जाल्यार तांकां कांयच फायदोच ना. तशेंच आमचे इक्विपमेंट्स आतां तुमी पळयता आसतले डिजास्टर मॅनेजमेंट आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना फायर स्टेशन तेंचे कडेन खुबशे इक्विपमेंट्स लॅकींग आसा. जेन्ना आमी तांकां आपयता तेन्ना सर्टन इक्विपमेंट्स आसता आनी खुबशे इक्विपमेंट्स लॅकींग आसल्या कारणान ते टायम टू टायम ते प्रोवायड करूं शकना, जावं टायम टू टायम ते डिजास्टर जो आसा तेजेर काम करूं शकना. सो मागता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेनूय की तेंच्यांनी लक्ष घेवचें आनी तेंच्यांनी जी इक्विपमेंट्स प्रोवायड करपाक जाय, जावं सरकारान कितें इक्विपमेंट्स प्रोवायड करपाक जाय ती तांकां प्रोवायड करून दिवची. ओके, मेन पॉयंट आसा तो माधव गाडगिल्याचे हेजेर रिपोर्टाचेर तुमी लक्ष घालचें, सरकारान लक्ष घालचें आनी तेजेर एक पॅनल बसोवपाचें, एक एक्शन रिपोर्ट जावची की बाबा फुडें कशें जातलें. जाल्यार एवरी इयर सेम जातलें आनी एवरी इयर आमचो रेव्हेन्यू डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर घालचोच पडटलो. थँक्यू. मंत्र्यांक क्लॅरिफाय करचें. मिनिस्टर क्लॅरिफाय करता. नाही उलोवपाक जाय काय म्हणून इतलें जाणां रेजोल्युशनचेर हाजेर कॉलिंग अटेन्शनाचेर इतलें जाण उलोवपाक जाय. Speak. कॉलिंग अटेन्शन कारण 30 जाणांचे आसले ताणें मेजर तांचे आशिल्लें ते. Because as far as Honorable MLA Mr. Dikamar Kamath has raised a issue as far as the compensation was concerned. Now we had enhanced that compensation last time, in last year actually, and there has been this thing, notification has come on 9/8/2021, where the compensation has been increased. Earlier it was for a Pakka house it was 25,000. They have enhanced it to 2 lakhs rupees. Then for Kacha house it was 15,000. They have enhanced it to 1 lakh rupees. And so partially damaged houses also same thing has it. Earlier it was 6,000. They have made it to 50,000, and from 4,000 they have made it 20,000. And as far as our colleague has just mentioned regarding the equipments, we have already, Chief Minister basically on the day we had a meeting, he has clearly instructed all the departments basically, whatever their requirements are there, to give their requirements in writing to the collector, to both the collectors, and through the waste to the disaster management fund, the payments will be done. ओनली थिंग वेबसायटीचेर अजून अपडेट जावंक ना. जे फुडलो बिझनेस वेबसायटीचेर अजून अपडेट जावंक ना. सीएमान सांगलेलें आहा की वेबसायट अपडेट करतले म्हणून. फुडलो बिझनेस असेंट टू बिल. Secretary. Sir, I report assent of the Honorable Governor to the bill shown in today's list of business. कामगार सल्लागार समितीचा अहवाल मुख्यमंत्री. Sir, I rise to present the first report of 2022 of the Business Advisory Committee. प्रस्ताव मांडचो. Sir, I move that the House to agree with the first report 2022 of the Business Advisory Committee. आता हांव प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें.
हय मंडळाचें म्हणणें मान जालां. हय मंडळाचें म्हणणें मान जालां. प्रस्ताव संमत जालो. राज्यपालांच्या अभिभाशणाच्या उपकार मानपी प्रस्तावाचेर भासाभास आनी मतदान. आमदार श्री कृष्णा साळकर उपकार मानपी प्रस्ताव सभाघरास मुखार मांडचो. गव्हर्नराचो न्ही. गव्हर्नराचो न्ही. एक म्हाका दिवपा कॉपी. हय तो पेपर. ना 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 बस follow it. Sir, I beg to move the following motion of thanks to the Governor's address, that the members to the 8th Legislative Assembly of Goa assembled in the second session are deeply grateful to the Governor for the address which he has been pleased to deliver on the House on the 29th March 2022. Yes. आमदार श्रीमती जेनिफर मोन्सेरात आणि आमदार श्री उल्हास वेका हांणी प्रस्ताव अनुमोदन करचे. So I second the said motion of thanks moved by Honorable MLA Shri Krishna V. Salkar. हो प्रस्ताव सभाघरा मुखार आसा. Sir, I second the said motion of thanks to moved by Honorable MLA Shri Krishna V. Salkar. हो प्रस्ताव सभाघरा मुखार आसा. राज्यपालांच्या अभिभाशणाचे उपकार मानपी प्रस्ताव दुरुस्ती सुचयत. माननीय विरोधी पक्ष फुडारी. Speaker sir, I beg to move the following amendments. 1 minute. मायकल लोबो, आमदार श्री कार्लोस आल्वारीज पेरेरा, आमदार संकल्प आमोणकर, आमदार केदार नायक, आमदार इलाया लोबो हांणी तांचे दुरुस्ती प्रस्ताव सभाघरा मुखार मांडचे. Sir, I beg to move the following amendments to the motion of the thanks of Governor's address as per list. दुरुस्ती प्रस्ताव सभाघरा मुखार आसात. आमदार श्री विजय सरदेसाय, श्री संकल्प आमोणकर, आमदार श्री एल्टन डिकोस्ता हांणी तांचो दुरुस्ती प्रस्ताव सभाघरा मुखार मांडचे. Sir, I beg to move the following amendment to the motion of thanks to the Governor's address as per list number 2. 100 amendment आहा. Time बी बरो दी. List number 2 म्हणला. हाजेरूच घाला ताणें list number 2. दुरुस्ती प्रस्ताव सभा मुखार 100 दीस सेलिब्रेट केल्या मुख्यमंत्र्यान म्हणटकर 100 amendment मूव केल्या आमी. आमदार श्री विरेश बोरकार हांच्यो हांणी दुरुस्ती प्रस्ताव मुखार व्हरचे. Sir, I beg to move the following amendments to the motion of thanks to Governor's address as per list number 3. दुरुस्ती प्रस्ताव सभा मुखार आसात. आमदार श्री युरिया आलेमा हांचो दुरुस्ती प्रस्ताव मुखार. Speaker sir, I beg to move the following amendment to the motion of thanks to the Governor's address as per list number 4. दुरुस्ती प्रस्ताव सभाघरा मुखार आसात. आमदार श्री कृष्णा साळकर, आमदार श्री जेनिफर मोन्सेरात, आमदार श्री उल्हास वेका हांणी प्रस्तावाचेर उलोवप करचें. कोण उलयता? म्हाका दिसता की आमी अलॉट केले, म्हाका टायम अलॉट केल्यार बरो आसतो. आं आं हय. एक मिनिट टायम अलॉट करूया. नासता खंयचे तरी पावतले. एक प्रत्येकान 5-5 मिनट. ना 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 स्पीकर सर ऐक, हे एज पर लिस्ट तुम्ही 4 अमेंडमेंटा मूव केल्या, अलाव केल्या. एक लिस्टाक इतलो टायम अशें दी तुमकां. स्पीकर सर, तो विजयाक 10 वर्सां जाली, तो विधानसभेन आहा आनी ताका सगळे रूल बूक बीन बरे पाड आसा. ना लिस्ट हांवें लिस्ट करूंक लावूंक ना तुमकां स्पीकर सर. लिस्ट तुमी केला. लेजिस्लेचर सेक्रेटरीन 4 लिस्टां केल्या अमेंडमेंटाची. म्हणजे एक लिस्ट हा लिस्ट नंबर 2. What I am saying is everybody should be treated equally. That's all. आमी रातभर पावचना मागे पण रातभर न्ही, रातभर कोणाक रावपाक जाय? रातभर तुमी रावल्या काल, आमी रावूं ना. हांव हांगा घरा आशिल्लो. स्पीकर सर, एकूच मिनिट. विजय, तुवें जे लक्ष वेधलां पळय न्ही, ताचे कडेन फक्त हांव एकूच सांगता. तुम्ही म्हाका दिसता इंडिविज्युअली अपोजिशनान खरें म्हणजे सगळ्या युरिया आलेमॉन वेगळें दिला, हांच्यांनी वेगळें दिला, ते न करता इट इज ट्रू. ते तेंच्यांनी सगळें बिंग अपोजिशन आनी सगळ्यांचें करून एकत्र दिवपाक जाय आशिल्लें. आनी ते तुमी जर तेंच्यांनी वेगवेगळें सुद्दां केलां आसत
जाल्यार आय थिंक इट इज द ड्युटी ऑफ द सेक्रेटरी लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी तेंच्यांनी एकूच करून जे कॉमन आसा ते घालपा जाय. स्पीकर सर, माननीय मुखेलमंत्री ओपोजिशनाक एकवट करता, काल ते काम तुजें. आज काल तू फोडूंक भोंवतालो ताका, आज तू एक करता. स्पीकर सर, हांवें म्हजें जर सेपरेट दिलां, आय हॅव अ रायट आफ्टर यू हॅव लिस्टेड इट एज अ सेपरेट लिस्ट. यू कॅन्ट डिबेट इट. चेक द रूल्स. टेल लेजिस्लेचर सेक्रेटरी शुड टेल. विरोधी पक्ष नेता आसतना विरोधी पक्ष नेता म्हाका दिसता विजयाक जावपाक जाय, त्या खातीर त्या दृश्टीन तो फुडें वचत आसा. विजयाक स्कोप दिवपाक जाय, पूण हे लिस्ट चेक करपाक जाय. तेणी सांगलां तें बरोबर आसा. नॉट एज पर 4 लिस्टां हा, तू 4 टायम दी, अर्द वर म्हणून 2 वरान जातलें तुजें. 4 लिस्टांनी टायमांनी वयतना तूं कन्फ्युजन बेश्टें करूं नाका. म्हाका दिसता स्पीकर सर, तुमी जशें ठरयलां तशें 5-5 मिनटां दिवपाचें. तशें न्ही, हांव तें 100 पॉयंट वाचपाक 5 मिनटां लागतलीं. आय एम द मुवर ऑफ द मोशन, सो आय हॅव टू गेट मोर टायम. तुमकां जर आयकुपाकूच नाका, हांव आतांच वता घरा भायर. तुमी सांगचें म्हाका वच म्हणून आतां, हांव वतां. इफ यू से दॅट यू आर नॉट रिक्वायर्ड टू स्पीक, आय एम गोईंग. स्पीकर सर, तेजे पार्टीचो तो एकटोच आहा. अरे पार्टीचो इश्यू ना. लिस्ट कोणे केलें? लिस्ट केलें तुमी. अरे जालें न्ही. स्पीकरान लिस्ट केलें. ही हॅज टू गो एज पर रूल. सांगा. You decide the number of minutes to be given, and you have decided as why. Why is arguing, Speaker sir? Whether he has given list or something, under rule it is the Speaker. मंत्र्याचो आधार जाय Speaker sir, I am on my feet. मंत्र्याचो आधार तुमकां जाय पडटा. Speaker sir, मंत्री I am on my cannot feet. give any directions to the speaker. As a legislative minister. Final. Speaker आज sir, जर तुम्ही डायरेक्शन घेतली, Speaker sir. एक मिनिट. Our rule वाचता Speaker sir जालें ताका. ना रूल कोड म्हजे रूल आहा. अरे एक मिनिट. स्पीकर सर, ही advocacy कोताय. बसा. He is not to decide how much. You have already decided 5 minutes. Why is arguing? ruling side. Rule is very clear, Speaker sir. स्पीकर सर, विजय सरदेसाय, संकल्प बामणकर आणि एल्टन कोस्ता. म्हाका दिसता विजय हेवटेन पावलो काय ते तेवटेन पावले. स्पीकर सर, काल जो कोण फोडून भोंवतालो, गरोवंक भोंवतालो, ताका खबर कोण खंय पावलो तो. म्हाका दुबाव आहा. बरें, एक मिनिट. तेवटेन पावंक ना न्ही. Speaker sir, Rule 27 specifies. एक मिनिट. माननीय मुख्यमंत्री, तुमकां रुलींग सायडी कितले जाय? रुलींग सायडीक आमी म्हाका दिसता आमचे कितले जाणा 6-7 जाण. तुमी ठरयात त्या प्रमाणे. तुम्ही 5 मिनिटां सांगा. तुम्ही 5 मिनटां ठरयतले आमकां अर्दे 40 मिनिट्स. 40 मिनिट्स. अशें न्ही रे, एक डिवायड कर. 2 वरां कर, 1 वर कर. 40 मिनिट्स तुमकां. 40 मिनिट्स. हां, बरं. पूण हांगा नंबर आहा मरे, तांकां उलोवंक जाय. नवे आमदार आहा मरे. मरे 1 वर. 1 वर. For 1 वर फॉर अपोजिशन. स्पीकर सर, तुम्ही केन्ना सोपोवंक एक मिनिट बस. तुम्ही सोपोवंक सोदता 7 वरांचेर. नाही बस, हांव सोपोवपाक सोदता अशें म्हणलें तुका. हांव कशें सत्ताधारीक आमी जर तांकां म्हणली जर जायत ती, 40 मिनटां. जर तांकां जर 5-5 मिनटां जावं, तांची कितली जातली? 1.5 वर जातली. म्हणून तांकां विचारत नाही हांव पयलीं. तांकां 40 मिनटां पुरो. तांकां क्युम्युलेटिव्हली 40 मिनटां पुरो. 40 मिनटां बरोबर आसा. बरें, ऑपोजिशन सायडीक काँग्रेस. हां, स्पीकर सर, ऑपोजिशन युनायटेड ना. सगळ्यांक एक 8-8 मिनटां तरी दिवची म्हणटा. 8 मिनट बघ. आमकां एज पर लिस्ट डिवायड करचे टायमींग. 2 वरां आमकां ऑपोजिशनाक दिवची, तातूंतले एज पर लिस्ट 4 कुडके कर तूं 15-15 मिनटां एज पर लिस्ट. एकूच जाता तें गणित तितलेंच तें. 8 minutes. 3 जाण बूक केले 15 मिनटां कितले पडले तुका? कमी पडली. 8-8 मिनटां दिला पुरो. 5 मिनट घेवची सगळ्यांनी. 5 मिनटां. हें उलोवपाकूच 5 मिनटां गेली आमची. सिनियर असं असले का तुका एक 10 मिनट दिवया. आता 10 मिनटां जाली. वेस्ट स्पीकर सर, हाजेरूच 10 मिनटां गेली. ते जाऊ दे. उलोवन तरी जावपाचें. तू सिनियर असा, बाकी सगळं म्हणून एक 2-3 मिनिटां दिवया का? अर्धा 10 मिनिटां नाकात तें नाल्यार 2-2 मिनटां. स्पीकर सर, आमी 10 मिनटां मागपाक आसले, 8 मिनटां तरी दिवची. स्पीकर सर, 8 मिनटां पर मेंबर. पर मेंबर 8 मिनिट्स. विजय कोची काँग्रेसचे तुझी वेगळी आहा. हांव म्हणटा एज पर लिस्ट. तुमीच केल्ले लिस्ट न्ही रे. प्रत्येका 8 मिनटां न्ही ना, प्रत्येकाक 8 मिनटां, पूण एज पर लिस्ट. एज पर लिस्ट. कोण करता? मायकल 8 मिनटां म्हणून कितें तूं एक उलोवंक नाका मरे. तूं तुजे 8 मिनटां म्हाका दी. तशी दी. आमी नवे
काल काँग्रेस सगळी वयता म्हणून बोवाड जाल्लो आणि आज खुशाल जाऊन सगळे आसता हिंगा म्हणजे डेमोक्रेसीची अत्याचार आम्ही नव्याने कित करपाचे स्पीकर सांगा अँड यू आर एंटरटेनिंग सर दीस काल सगळे वचपा आशिल्ले आज आसपाचें न्हू हे हॉर्स ट्रेडिंग चलता फुल्लम चल्ला आणि सगळे आसताय स्पीकर व्हॉट इज दिस आय डोंट नो स्पीकर सर येस अजिबाब बोले. So as per rules, we are allowed actually on the governor at 3 days, but Honorable Minister has suspended under 306. So I request, we are all new MLAs, so we should be given opportunity to speak on it as per what we want. Some will speak for 5, some will speak for 3, some will speak. Yeah. तुमचं टाइम अलॉट कोणाक अजिबाब 2 वरां ऑपोजिशनाक दी जालें कोतकाबार 2 hours अजी स्पीकर सर, आज ऑनरेबल राज्यपालाच्या भाशणाचेर ताचेर अभिवादन करपा खातीर हांव हांगा उबो आसा. ऑनरेबल राज्यपालान आमकां सरकाराची वाटचाल कशी आसची, फुडले 1 वर्साची वाटचाल कशी आसची हाचो एक अभ्यासपूर्वक ताणें सगळो आपलो लेखाजोखा म्हणटा तशें वाचला आनी तातूंत भितर खुबश्यो येवजण्यो ज्यो आज गोंय सरकारान घेतल्या ताजे विशयी ताणें अभिनंदनूय केलां. कोवीड काळार जें कामकाज जालां सरकारा कडल्यान ताची तोखणायूय ताणें केल्या आनी म्हाका दिसता खरें करूच आज जे सरकारान कोविडाच्या वेळार काम केलां, प्रत्येक मंत्र्यान जावं प्रत्येक आमदारान जावं सरकाराच्या ह्या कोविडाच्या वेळार आपापलो वांटो घालून खंय तरी हें आटोक्यान हाडपा खातीर नाल्यार आपापल्या क्षेत्रांत काम करपा खातीर खूब मेहनत घेतल्या आनी ती ताजी तोखणाय आज खंय तरी आमच्या ऑनरेबल राज्यपालान केल्या. ऑनरेबल राज्यपालानूय आत्मनिर्भर भारत आनी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण येवजण हाजेरूय खंय तरी आमकां शाबासकी दिल्या आनी खंय तरी बरें काम चल्लां आनी ह्या क्षेत्रांत जावं ते आत्मनिर्भर भारत जावं नाल्यार प्रधानमंत्री गरीब कल्याण येवजण जावं हे बऱ्या रितीन गोंयान रुजू जाल्या आनी ताचें काम बऱ्या रितीन चल्लां हें सगळ्याक दाखोवन दिल्या. ऑनरेबल राज्यपालान आमच्या मुखेलमंत्र्याचें स्वयंपूर्ण गोंय करपाची जें स्वप्न आसा ताजे खातीर तांचें अभिनंदन केलां आनी जी 2020 जी येवजण सुरू जाल्ली स्वयंपूर्ण गोंयाची ताजी खंय तरी वाटचाल आज बऱ्या रितीन जाता आनी प्रत्येक क्षेत्रांत म्हणजे अंत्योदय तत्वाचेर हो जो सरकार काम करता आनी प्रत्येक घटक म्हणजे बारीकांतलो बारीक घटका पर्यंत पावपाची जी सरकाराचो एक प्रण आसा तो खरें जाता आसतना नाल्यार साकार जाता आसतना राज्यपाल ताचें अभिवादन करता आसतना आमकां सगळ्यांक ताजी उमेद जाता. आज खंय तरी आमी आझादी का अमृत महोत्सवाच्या वर्सा आसा. गोंयाची तशी तेन्नाच 60 वर्सां लिबरेशनाकूय जाता. त्या आझादी का अमृत महोत्सवान सरकारान विविध कार्यक्रम घेतले, विविध येवजणो मार्ग्याक लायल्यो, ताज्या खातीर तांचें ताणें अभिनंदन केलां. अश्यो खुबश्यो येवजण्यो ज्यो गोंय सरकारान मांडल्यो, जावं ती नशामुक्त गोवा जावं नाल्यार गोंय एक एक्सिडेंट फ्री स्टेट करपाची येवजण जावं, हे सगळ्या कडेन राज्यपालान बारकायेन लक्ष दिवन ताजेर खंय तरी आपले अभ्यासपूर्वक एक आमकां तोखणाय केल्या. अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा ज्यो राज्यपालान आपल्या भाशणान दिल्या. तातूंत एक म्हत्वाचो भाग म्हणटा तो एग्रीकल्चर. आज सरकार एग्रीकल्चराक प्राधान्य दिता आनी खंय तरी प्रत्येक जो आज एग्रीकल्चरान भितर वचपाक सोदता नाजाल्यार ताका खंय तरी ताचो सपोर्ट जाय, तो पुणेपूर्ण सपोर्ट दिवपाचो आज सरकाराचो प्रयत्न आसा. ताका खंय तरी तांणी ताची तोखणाय केल्या. आज खंय तरी फीश करी रायस आमी आमचे स्टेपल फूड म्हणटात आनी ज्या वेळार कोवीड पॅन्डेमीक जालें जाल्यार नाजाल्यार तावते हें जालें तेन्ना खूब कडेन आमचे फिशींग एक्टिविटीज थांबल्यो. खूब कडेन वादळी वातावरण आशिल्ल्या कारणान खूब जाणांक त्रास जालो. पूण तातूंतसूनय बी एक 26 फिशरमॅनांक एक 75 लाख रुपया कॉम्पेन्सेशन दिवपाचें जें काम सरकारान केलां ताची खरीच तांणी तोखणाय केल्या.
आनी खरेंच म्हाका दिसता कोविडाच्या वेळार जेन्ना खंयच येणावळ नाशिल्ली, सगळ्या कडेन मार्ग बंद आशिल्ले, तेन्ना सरकारान खरेंच बरें काम केलां. आनी म्हाका दिसता हाचें श्रेय सगळे मुखेलमंत्री आनी ताचे सगळे कॅबिनेट वांगडी आनी सगळ्यांक वता. अश्यो खुबश्यो येवजण्यो आसा ज्यो ह्या काळान ताणें मांडल्या आनी ताणें खंय तरी सरकाराचे कामकाजाचेर तोखणाय करता आसतना आपलें भाशण दिलां. सर, स्पिकर सर, उलयन खूब दिसता पूण सगळ्यांक टायम मेळचो म्हणून रिस्ट्रिक्ट करता आसतना म्हाका लास्ट एकूच सांगन दिसता की जेन्ना कोविड-19 जालें तेन्ना सगळ्यांक जे एक्सपायर्ड जाल्या तांकां 2 लाख रुपया दिवपाचें सरकारान येवजण केली आनी ताज्या अंतर्गत म्हाका दिसता खुबश्या जाणांक सोशल वेलफेरा कडल्यान मे बी ताजो एक्झॅक्ट डिटेल मेळटलो पूण खुबश्या जाणांक 2 लाख रुपया दिवपाची जी येवजण सरकारान केली तातूंत भितर खुबशे जे एक्सपायर जाले तांचे फॅमिली मेंबर्सांक खंय तरी एक बारीकसो आदार जालो आनी ताच्याय खातीर तांणी तोखणाय केल्या. म्हाका अशें सांगन दिसता की आज गव्हर्नरान ऑनरेबल गव्हर्नरान जें भाशण दिलां तें खरोखरच तोखणाय जावपा, कित्याक ताणें पूर्ण अभ्यास करून म्हणजे गोंय राज्याची वाटचाल कशी आसा आनी फुडली वाटचाल कशी जावची हें ताणें आमकां नामूद करून दिलां आनी ताज्या खातीर हांव गव्हर्नराचें अभिनंदन करतां आनी तांचे आभार प्रदर्शन करतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. श्रीमती जेनिफर मोन्सेरात. प्लस सर, गव्हर्नराच्या भाशणाचेर हांव अभिनंदन करपाक उबो रावला. ह्या आमच्या सरकारान अशे खुबशे येवजण्यो केल्यो. तितले अशे प्रामुख्यान सांगपाचें म्हटल्यार प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना अंतर्गत जेन्ना कोवीड जालें तेन्ना देशभर हाहाकार जालो. तशें आमच्या गोंयांत सुद्दां सगळे वेव्हार ठप्प जाल्ले. त्या टायमाचेर लोकांक पयसो आसा म्हटल्यार कांय मेळना अशे तरेचो एक वातावरण तयार जालें. तेन्ना माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन प्रत्येक घटकाक कोण उपाशी उरचो न्ही ह्या खातीर प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना ही सुरू केली आनी त्या टायमार ती खूब उपेगा पडली. कारण पयशे आसा पूण वस्तू मेळना आसलेल्यो. त्या टायमार फेर प्रायस शॉपान सिवील सप्लाय मार्फत प्रत्येक कुटुंबाक 5 किल तांदूळ हे फ्री मेळचे ह्या खातीर आमच्या ह्या गोंयकारांक आमकां मेळ्ळे आनी त्या खातीर जवळ जवळ आमच्या गोंयांत जवळ जवळ अशे 5 लाखच्या मायस लोकांक हेजो फायदो जालो आनी देशभर 80 करोड लोकांक हेजो फायदो जालो. आनी ही स्कीम जवळ जवळ 2 वर्सां जाली चालू आसा आनी आजुनूय चालू आसा. ह्यामुळे सामान्यांतलो सामान्य मनीस कोणूच उपाशी पडना ना. ह्या खातीर हांव आमच्या सरकाराचें तशेंच केंद्र सरकाराचें हांव अभिनंदन करतां. त्याच प्रमाणे आमच्या त्या टायमाचेर कोविडा टायमाचेर खुबशे लोकांक मरण आयलें आनी ह्या खातीर केंद्र सरकारान हें वॅक्सीन तयार केलें आनी हें वॅक्सीन हें फ्री दिवपाचो प्रयत्न केलो. म्हाका दिसता बाकीच्या स्टेटींनी बाकीच्या देशांनी हें वॅक्सीन आसलेलें तें पयशे दिवन दिवचें पडटालें पूण आमच्या मोदी सरकारान हें वॅक्सीन हें फ्री दिवचें, 2 डोस हे फ्री दिवचे ह्या खातीर प्रयत्न केलो आनी आमच्या गोंयांत जवळ जवळ 12,66,000 लोकांनी हेजो फायदो घेतलो. हें करीत आसतना आमच्या हेल्थ सेंटरान हेल्थाच्या वरियर्सांनी सगळ्यांनी बरें काम केलें. आपलो जीव धोक्यान घालून सुद्दां लोकांची सेवा करपाचो प्रयत्न केलो. त्या खातीर हांव आमच्या सरकाराचें आनी केंद्र सरकाराचें अभिनंदन करतां. तशेंच आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या कल्पनेसून जी एक कल्पना आयली की सरकारच्यो स्किमी आसता त्यो प्रत्येक नागरिकाक मेळच्यो ह्या खातीर तेणी एक स्वयंपूर्ण मित्र ही संकल्पना तयार केली. आनी सरकाराचो जो अधिकारी आसता तो पंचायतीन वचून शेनवारचो बसचो. एक्चुली त्या दीस शेनवार दीस सुटी आसता पूण सरकाराचो ऑफिसर त्या दीस वचून त्या पंचायतीन बसून ह्यो ज्यो गोवोरमेंटाच्यो स्किमी आसा त्यो सामान्य मनशा पर्यंत पावना. स्किमी खबर आसता पूण लोकांक खबर आसना. ह्यो स्किमी सेंट्रलाच्यो स्किमी जावं गोंयच्यो स्किमी कितल्योश्यो स्किमी आहा त्याचो सामान्यच्या गरीब लोकांक हाचो फायदो मेळपा खातीर हो गोवोरमेंटाचो ऑफिसर
त्या दिसा पंचायतीन बसोन म्युन्सिपालिटीन बसोन ह्यो स्किमी लोकांक सांगता आनी ताजो गोंयभर ताजो फायदो जाल्ले कडेन आसा. लोकांक स्किमी बाबतींत जागृताय जाल्ली कडेन आसा. त्या खातीर हांव आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता की ही स्कीम आहा स्वयंपूर्ण मित्र ही परतून फुडें वचची आनी फुडें चालू उरची, जेणे करून जे कोण लोकांक ही स्किमी खबर ना तांकां परतून हे कळपाचो प्रयत्न जावचो. आनी हे स्किमी करीत आसतना खुबदां आमी पळयलां की पंचायतीच्या लेवलाचेर ते ऑफिसर येवन बसता, पूण पंचायतीच्या मेंबरांनी जागृताय करपा जाय की आपल्या वाड्यावेलो अशे लोक आसा तांकां आयडेंटिफाय करून ती तेंची स्कीम ह्यो फायदो जावपा खातीर प्रयत्न जावपा जाय. आमच्या गोंयांत 60th लिबरेशन दिसा निमतान आमच्या केंद्र सरकारान आमकां सरकाराक 300 करोड रुपयाचो दिवपाचो प्रयत्न केलो. ह्या निमतान खुबशीं कामां ही आमची जावपाक शकली. आमच्या मुख्यमंत्र्यान प्रत्येक पंचायतीक थोडो ना थोडो हातभार लावपा खातीर मदत केली आनी त्या निमतान पंचायतींनी खुबशे कामां ह्या निधी मार्फत आमच्या केल्ले कडेन आसा. तशेंच आमच्या सरकारान पोल्युशन फ्री जावच्या खातीर गोंय ग्रीन जावपा खातीर 50 इलेक्ट्रीक बसीस ह्यो कदंबाक दिल्ले कडेन आसा आनी ह्या निमतान ताचो खूब फायदो जाल्ले कडेन आसा. आनी फुडल्या येणाऱ्या काळांत जवळ 100 अश्यो इलेक्ट्रीक बसीस आनी मेळपाच्यो आसा आनी त्या खातीर हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. आनी तशेंच आमचे पणजी स्मार्ट सिटी अंडर आमकां आनी 48 इलेक्ट्रीक बसीस मेळपाच्यो आहा कदंबाक. त्या खातीर हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. आनी कदंबा महामंडळाक हे खुबशे अशे बशीची गरज आसा, ती खंय तरी ही थोडीशी बशी मेळोन हेजो सामान्य लोकांक तेजो फायदो जावपाचो आसा. कारण हे कदंबा महामंडळ हे सामान्य लोकां खातीर चलता. हो जो कदंबा हे लॉसान चलता, तरी आसतना आमचो सरकार आपलें अनुदान दिवन ह्यो कदंबा बशी कदंबा कॉर्पोरेशन चलयता आनी सरकाराचे संपूर्ण पाठबळान हे कदंबा बस आमच्यो सामान्य लोकांक सेवा दिवपाचो आनी रिमोट एरिया अशा एरियेन आमच्यो कदंबा बशी चलता. आनी खुबशे जी बशींची गरज आहा आमच्या ह्या हावसांतले सगळे आमदार हे कदंबा बशी आपल्या मतदारसंघान जावपाचे खातीर प्रयत्न करता. ह्या खातीर सरकारा कडेन म्हाजी विनंती आहा की फुडें येणाऱ्या काळान आनी बशी सुद्दां आमकां ग्रांट्स करून दिवचे अशें मागता. आनी आजच्या ह्या गव्हर्नराच्या भाशणाचेर हांव अभिनंदन करून हांव म्हाजे 2 शब्द पुरे करता. गणेश गांवकर. स्पीकर सर, हांव महामहीम राज्यपालांच्या अभिभाशणाच्या अभिनंदन ठरावाचेर उलोवपाक उबो रावला. महामहीम राज्यपालान जे भाशण दिलें ह्या सभागृहांत 29 तारखेक मार्चाचे, तितून 76 मुद्दे उपस्थित केल्या आनी ह्या 76 मुद्द्या भितर सरकाराच्या कामगिरीचेर उल्लेख करून सरकाराचें अभिनंदन केलां. पर्टिक्युलरली हांव एक गोश्ट मुद्दाम करून सांगतलो की आमचे माननीय सदस्य बाकीचे उलयल्या ते सोडून की जेन्ना कोविडाचो टायम आसलेलो पॅन्डेमिकाचो तेन्ना वॅक्सिनेशन दिवपाक सरकारान भरपूर प्रयत्न केल्या आनी ते करता आसतना जे फ्रंट वॉरियर्स आसलेले आनी पब्लीक ह्या दोगांनी मेळून व्हॅल्युएबल कॉपरेशन केलां. त्या खातीर हो ड्रायव्ह सक्सेसफूल जावपाक खुबशी मदत जाली. त्या खातीर सरकाराचें अभिनंदन करता आसतना राज्यपालान ह्या मुद्द्याचो प्रामुख्यान उल्लेख केल्लो आसा. त्या खातीर आमी राज्यपालाचेंय अभिनंदन करपा जाय. दुसरी गोश्ट जी आसा ती राज्यपालान एक खास ह्या अभिभाशणान नोंद केल्ली आसा ती फायनान्स डिपार्टमेंटान ट्रेड रिसिवेबल डिस्काउंटींग सिस्टम चालू केली म्हणून गव्हर्मेंटाचें अभिनंदन केल्लें आसा. खरें म्हळ्यार ही अत्यंत गरजेची गजाल आसलेली आनी ती सरकारान केल्ले बद्दल सरकाराचें अभिनंदन करपाक सरकार पात्र आसा. फुडें जर गेले जायत आमी जाल्यार चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना सादारण 122 लोकांक बेनिफिशरीक इकनॉमीक डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या माध्यमांतल्यान अर्थ सहाय केल्ले आसा. अश्यो पुष्कळश्यो गोश्टी करता आसतना फायनान्साचेर एक गजाल हांव मुद्दाम करून उलयतलो की थोडोसो मायनींग स्टार्ट करपाक सरकाराक उशीर जाल्लो आसा.
पूण मायनींग जर चालू केलें जायत जाल्यार मायनिंगांतल्यान जो रेवेन्यू येतलो तो स्टेटीची फायनान्सीस बरे भशेन चलोवपाक हेल्प जातली. म्हजी विनंती आहा मुख्यमंत्र्याक की ह्या गोश्टीचेर प्रामुख्यान लक्ष दिवचें आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री ह्या गोश्टीचेर लक्ष दितले आनी तितल्यान जो कितें हेल्प जावपाक जाय सरकाराक तोवूय जातलो. फुडें वचून उलयतले जाल्यार आमचे कडेन दीन दयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना जी पळय आसा तेजेरूय सरकारान भरपूर कन्सिडरेशन करून जे कोणाक मेडिकल हेल्प जाय ते मेळोवन दिवपाक खूब प्रयत्न केल्ले आसा आनी मेळोवन दिल्ले आसा. गोवा मेडिकल कॉलेजीन सरकारान सुपर स्पेशलिटी जे कोर्स आसा ते कॉमेन्स करपाक परमिशन दिल्लें आसा. ह्या खातीरय सरकाराचें प्रामुख्यान अभिनंदन करप योग्य ठरतलें ह्या सभागृहान. सांगपाचें म्हळ्यार आनी एक विशय जो पळय आसा तो जे पळय गरीब लोक आसा जावं कोणाक जे पळय आमचे लिगल एड जायी ह्या गोश्टीक लागून सरकारान लोकांक लागून MOU केल्ले आसा, सायन केल्ले आसा. VM साळगांवकर लॉ कॉलेज, गोविंद रामनाथ कारे लॉ कॉलेज हांचे कडेन तो एक बरो उपक्रम आसा जो कॉमन मनशाक लिगल हेल्प घेवपाक बरें जातलें. सरकाराचे अशे सगळे जे उपक्रम आसा ते कॉमन मनशाच्या भल्याचे आनी कॉमन मनशाक हेल्प करपी आसा. त्या खातीर महामहिम राज्यपालान सरकाराचे मुक्त कंठान अभिनंदन केल्लें आसा, प्रशंसा केल्ली आसा. हांव ह्या अभिभाशणाच्या ठरावाचेर उलयता आसतना एकूच गजाल सांगात की जशें मुख्यमंत्र्याचें ब्रीद वाक्य आसा की भिवपाची गरज ना, त्या खातीर मुख्यमंत्र्याचेंय अभिनंदन करपाची गरज आसा. इतलेंच उलोवन ह्या विशयाचेर हांव म्हाजें भाशण थांबयतां. धन्यवाद. मिस्टर शंकर पामोनकर, दिलाय लोगो. Motion of thanks to the Honorable Governor moved by our colleagues from the ruling benches. First, when it comes to health department, the rate of death, the number of deaths in Goa during the second wave was around 1,800, sir. All figure जावन आसा. So the first wave, the second wave is already, we had a big time experience, what loss and where we failed. The Honorable Governor did not mention anything about our failures due to lack of oxygen, lack of ventilators, lack of beds. How we know our Goans ran from pillar to post during the second wave. I hope the government now is well equipped with the number of cylinders for this oxygen supply, ventilators and the beds. Secondly, regarding the home department, sir, traffic कोस्टल बेल्टान मातशें येवन कोणाकूय धाडून ते ट्रॅफिक पुलीस कितले आमच्या ट्युरिस्टांक वाजयतात ते पळोवंक जाय. एवरी हाफ अ किलोमिटर दे आर देर. आमी म्हणटात दीस इज द आफ्टर मायनींग ट्युरिजम इज अ इकॉनॉमिक बॅकबोन. एवरी हाफ अ किलोमिटर दे आर देर अँड फायनींग ओन्ली द ट्युरिस्टान हांगा गोंयां येवन बरे विचार, they should take good experience from Goa, but it's horrible state of affairs when it comes to this traffic police chalaning the tourist. Sir, availability of drugs in the coastal belt has reached alarming proportions and the police have no clue. Please look into it. Regarding fisheries, सर हेजे नोंद घेवची की LED फिशींग अजूनय कितले मोठे प्रमाणात चालू आहा आनी जे LED फिशींग चालू आहा ते लायटीन ते आमचे बारीक मरीन लायफ काबार करता.
बाबा आमच्या कलिगान आतां सांगलां आमचो फीश करी रायस थोड्या तेंपान आमकां नुस्तें म्हणटा तें आमकां सारकें मेळचें ना इफ वी गो ऑन किलिंग स्मॉल फिशीस मरीन लायफ प्लीज लूक इन टू द LED fishing which is going on. Regarding the education department, sir, आमकां कळोन येयला की प्रायमरी स्कूल्स आहा जे प्रॉपर्टीज आहा थंयसर टावर घालपाचे योजना आसा म्हणून आमच्या अंजुना गांवान हे टावर इन्स्टॉल करपाक येयल्ले लोकलांनी तांकां धांवडून घातले. प्लीज लूक प्रायमरी स्कॉलाच्या प्रॉपर्टीन तरी ते टावर वी नो अबाउट द नेटवर्क प्रॉब्लम बट हे प्रायमरी स्कॉलांनी चड धाकटी भुरगीं आसतात सो प्लीज सी दॅट this is not done. The towers are not installed in the primary schools. The unemployment is at all-time high. Regarding inflation, inflation also is all-time high. Look at the rate at which we get our LPG cylinders. 1000च्या वयर पावल्लो हा. Petrol, diesel, skyrocketing prices. Regarding our Dayanand social security schemes, Griha Aadhar schemes, Ladli Lakshmi schemes, म्हयन्याचे म्हयने जाले आनी वर्साचे वर्सां जाली लोकांक अजूनही ते त्यांचे मंथली डोल्स मेळोंक ना. हे गरीब लोक रावतात आपल्या केन्ना गृह आधार मेळटले केन्ना ते दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्कीम मेळटले अजूनही मेळोंक ना सर. रिगार्डिंग sand mining, I think the government has to make proper law to see that there is balanced and equitable legal sand mining करचे ना जाल्यार हे TCPन construction करपाक permission दिवची न्हू. Everything goes on in black otherwise. Please do some balanced sand mining act. Regarding women empowerment, आमच्या ऑनरेबल गव्हर्नरान हे मेन्शन केल्लें आहा. वुमन एम्पावरमेंट सारकें म्हटलेलें तें आमचे लेट प्रायम मिनिस्टर राजीव गांधीन केल्लें जेन्ना ताणें 33% मिनिमम 33% आमच्या पंचायत राजान दिल्ले. ह्या आमच्या असेंब्ली हॉलान वी कॅनॉट सी एनीथिंग लायक दीस. सो आय रिक्वेस्ट द ऑनरेबल CM and the ruling benches to pass this amendment to have this reservation for women in the assembly. Regarding our taxi issues, पहिले आमच्या मिनिस्टरान कॅब एग्रिगेटर एक हाडलो आतां आनी 2 कॅब एग्रिगेटर हाडपाचे योजना आहा. दिस इज व्हेरी अनफेअर टू आवर लोकल टॅक्सी ड्रायव्हर्स. लोकल टॅक्सी ड्रायव्हर्स मिटर घालून यूज करिना जाल्यार तांकां फायन करची पूण आनी हाडून ते कॅब एग्रिगेटर हाडून ते लोकल आमचे टॅक्सी बिझनस हॅम्पर करचे न्हू. रिगार्डिंग स्वयंपूर्ण मित्र, आय वॉज अ सरपंच बिफोर आय कूड बिकम अ MLA. सर स्वयंपूर्ण मित्र बरी योजना येतात पंचायतीन आपले सगळे स्किमी सांगतात बट ऑनरेबल CM should see how many people are attending to it. 4-5 लोक आनी तेका तो स्वयंपूर्ण तो बावडो येता आनी स्किमी सांगून वयता. हे घेवपाची गरज आहा की कितले लोक अटेंड जाले ते. सो द बेटर सोल्युशन फॉर दीस आय वूड से स्वयंपूर्ण मित्रा कडेन सगळे तुमची स्किमी आहा तितल्योय प्रिंट करून दिवचे, एक बुकलेट करचे आनी घराघरांनी मांडपाचे. दॅट्स वॉट आय हॅव डन इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी सर. रिगार्डिंग PWD रोड्स उलयता तितले कमी. आमच्या अंजुना गांवान येवन पळोवचें सर. इट इज ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन पूण आमचे सगळे ट्युरिस्ट ते होणक्यान आनी हड्ड्यांनी पडोन एक्सिडंट जातात. प्लीज आय हॅव ऑलरेडी स्पोकन टू आवर ऑनरेबल मिनिस्टर. ही हॅज टोल्ड द कॉन्ट्रॅक्टर टू डू द फिलिंग म्हळ्यार ते लोबराचे फिलिंग जावन ते लोबरां पावसान भायर हे करतात. सो आय वूड रिक्वेस्ट दॅट न्यू मशीन वीच इज कम फॉर द मिनिस्टर टू पुट इन अंजुना आमचे ट्युरिस्ट हे बॅड मेमरीज घेवन वचपाचे न्हू गोंया साकून.
regarding water supply, very bad state of water supply. We get in surely constituency, sir, alternate days. Ata rain is everywhere. Asunara plant, कितें तरी problem जाला. 10 दीस उदक ना. आमच्या आखे शापोरा, वेल्ला काणका. This is the stark reality. Electricity म्हणटू सदांच आपालिपा येता वयता. But Honorable Minister will look into it, I'm sure. So, and the one more important thing regarding the labor rate. ह्या आमच्या कन्स्ट्रक्शनाक आमी जे लेबर व्हरतात तेंची रेट फायनलायज करपाची गरज आसा. फाल्यांच आमी टिट्यार जेन्ना वयतात लेबर मागपाक तेंचे रेट तोंडाक येता ते रेटी सांगतात. कोण म्हणटा 1000, कोण म्हणटा 1500. कन्स्ट्रक्शन करपाचे लोकांनी कशें. दॅट हॅज टू बी रेग्युलेटेड, सर. And thank you very much, sir. Yes. Sri Alex Sigara. I rise to oppose the Governor's address to this House and support the amendments as suggested by my colleagues. Speaker, sir, Goa is privileged to have an eminent personality as its governor in Shri Pillai. I'm sure when he gets up in the morning, he must be not sure what is going to hit him during the day. Because when he came to this house, he kept referring to my government, my government, my government. And as his position demands, it is his duty to keep saying my government. But having interacted with the gentleman, I'm sure deep down, he himself would be disturbed just as we are. And to mention a few issues. Number one, Speaker, sir, this government has had to face a fiasco when it came to the Zilla elections. They kept promising elections, and ultimately, they suddenly preponed the elections. Whether it was a deliberate attempt to misguide the voters, misguide the candidates, I'm not too sure. But the last slap this government got was in the to-be-held Panchayat elections. The government first said that due to the OBC reservations, they need time. Then the government took a stand to say that due to monsoons, they could not hold the elections. And then suddenly, Speaker, sir, the poor governor summons the House, and the government says, due to the assembly, we cannot hold the elections. It had to be the High Court and the Supreme Court to direct this government to hold the elections in the monsoon period, which is normally not really held. Speaker, sir, Goa is known to be a touristic state. The Honorable Minister for Tourism has expressed his intentions to attract good quality tourists. But Speaker, sir, I'm sure when he's entering Panjim, he must have seen that, to just give one example, that near the Kadamba bus stand, you find so many touts who, as soon as they see an outside vehicle, they attract their attention, stop the vehicle, and these touts, as I call them, lead these innocent tourists to stray places. Goa has recently had incidents where tourists have been kidnapped, held to ransom, money extracted from them. This never happened before, Speaker, sir. Goa is known as a touristic spot, and I therefore believe it is the responsibility of this government to ensure that these type of incidents don't happen. Today, Speaker, sir, coming to the police department, a very important department. We've had so many cases of rape, murder, so many such cases. I agree, the government cannot provide a policeman behind each citizen. But policing system has to improve.
whilst demanding them a better system from them, I think one of the important things will be quality of personnel that are being employed by this government. For example, recently I read somewhere that the government is taking action because they have found corruption or they have found irregularities in selection of police sub-inspectors. Speaker, sir, talking on that, I also believe this government has to be more sensitive to the needs of the policemen. I'll just give you one example. Maina Kurtori police station, which happens to be by the side of near my house. It is a sad sight to see that those poor constables are seated, because it is so small, the constables are seated in the corridor. And these days during the rain water is going in and they have to still sit under those conditions and work. I think the government should be more humane to them. Speaker, sir, my colleague was talking about shortage of water. I have villages in my constituency that for 5, 6, 7 days, like villages of Betalbati, Utorda, Majorda, Kalata, they had no water. And what was the excuse given by the engineers? That the pressure coming into the area was not sufficient for water to reach all these places. The government has to be sensitive. Gone are the days, Speaker, sir, where people used to depend on their wells. We have all got used to that tap water, and therefore I believe a solution should be found. Speaker, sir, I have the privilege of being the MLA of Nuveng constituency. Unfortunately, for reasons best known to the Revenue Department and, to the Waste Management Department, I think it's called, the minister is the same. They have identified a site at Verna Industrial Estate to set up a garbage treatment plant. Speaker, sir, believe me, the department is talking of 1 lakh square meters on paper. But the truth is this department has just 50,000 square meters of land in their possession. 50,000 is, I think if I may say, they are dreaming of. Speaker, sir, this site is at Verna. This site is also supposed to be part of the flight or the, as you call, the funnel area for landing and takeoff of aircrafts. Speaker, sir, Goa has had incidents in the past of bird hit incidents affecting flights. Speaker, sir, Goa is supposed to be an international touristic site and Goa is supposed to be privileged with an international airport. Has this government considered the risks that are being called for? No, Speaker, sir. This government has gone and called for an environment impact assessment report. Speaker, sir, this is the first time I'm hearing that the experts have delivered to the government a draft environment impact assessment report. I repeat, draft report. It is sought that a report be given by them. What is the purpose of submitting to the government a draft impact assessment report? Is it for the government to do the corrections? Their job was to do an impact assessment report and give it to the government and not give a draft report for the government to approve. Speaker, sir, this is wrong. And that is why I believe even that report has been manipulated, Speaker, sir. Speaker, sir, further, the site selected is surrounded with a lot of habitation. Speaker, sir, we have before our eyes what has happened at Sonslo. We have before our eyes what has happened at Marmagaon headland. And Speaker, sir, virgin areas, are you trying to destroy them? Speaker, sir, this site is surrounded by minimum 32 springs. And here we are selecting this site. The water from there will go down to the groundwater, pollute the groundwater, and therefore you are forcing people again to depend on your municipal water and not use water from the wells. Speaker, sir, we have seen in Margaon, we have seen in these other areas, the leachate flowing down into the surrounding areas. Are we out to destroy our environment is my question to this government. I don't know, Speaker, sir, how this government is so insensitive.
And I again repeat, they should order a fresh impact assessment report once they have in their possession 100,000 square meters and not with just 50,000 square meters. Speaker, sir, through this constituency, we have the 3 linear projects issue. I will talk primarily on double tracking. I will talk primarily on coal transportation. Speaker, sir, if and when you have the time, I would deem it a privilege if you come along with me and see for yourself the conditions under which these people are living today with just a single track. Imagine their plight once it is double track. Speaker, sir, see the coal pollution. The government may claim many things. The transporters may claim many things. But the fact remains with this singular line as of today, you go to the site and see the amount of coal dust, see the amount of coal that is lying along the tracks. I therefore, in all humility, request this government reconsider the projects, listen to the voice of the people, and let us come out with a solution to satisfy them. Yes, okay. Where is appeal? Last 2 points. I'll finish in 2 minutes. Speaker, sir, I happen to be an inheritor of an old house in the village of Raya. It is most surprising and shocking to tell you that this house has been declared part of private forest. Speaker, sir, I believe that this department has sat with Google, the Google Maps. They've seen greenery, not bothered to check what is what, but sitting in the office in Panjim, they've just identified. And very intelligent people, Speaker, sir, because they have not identified that particular subdivision. But what do they say? Survey number 151, in brackets, part. I believe the time has come when the government should come out clean on this, remove these areas if they are not private forests, make a study and reduce problems of the public. And the last, Speaker, sir, this government has announced so many schemes. At times I wonder whether they have a human heart, which if you go by the scheme, they definitely want to project. But today there are families, Speaker, sir, there are ladies, Speaker, sir, there are widows, there are children who are eligible for the monthly amounts government has sanctioned. But in my constituency, people for the last 6, 8, 9 months have not received a naya paise. Therefore, I request the Minister for Social Welfare to immediately ensure, we have Mr. Fallasai, a very dynamic person otherwise, but immediately ensure that this money is distributed to the beneficiaries. Yes. Thank you, Speaker. Yes, okay. Shrimati Divya Rani. I stand up to speak in favor of the address of the Honorable Governor of Goa and support the address made by the Honorable Governor. I would like to appreciate all the work done by the government, headed by the Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant. Several initiatives and road infrastructure that we see in Goa today has been started by our government, by our central leaders, by Shri Narendra Modi ji, and all the roads, all the bridges, all the major thousands of crores of infrastructure we see today in Goa is thanks to our central leadership. And the road work, the road infrastructure, that's a major, it's a backbone of any state for development. A tourist state like Goa, if we need development, we can't just have the opposition opposing every move by the government every time. So if we don't have this infrastructure, if we don't have these roads, we don't have the tourists coming into Goa. So we see all, and if we want more high-end tourists coming into Goa, we need all this infrastructure in Goa today. And that has happened. This is a reality today because of the vision of Shri Modi ji, Shri Gadkari ji, who is the Union Minister for Highways and Roads. And this has happened because of them and our Honorable Chief Minister, Sawant ji. And we see, so we have to appreciate
this infrastructure that has happened here today, all the initiatives, all the schemes started by our government, which has reached every grassroots level, every household. I think every woman today, whether the Grah Aadhar scheme, whether the Swavlaman scheme, whether the scheme for the widows, all the schemes has reached every household, and we see this happening for the last so many years since the BJP has taken over. Our government has promised free cylinders, and that's going to happen. That's going to be a reality soon. For tourism, to take this forward, to take this state forward, our tourism, because as it is because of the stoppage of mining, income has stopped. Tourism is the next backbone, and to take this forward, we need this infrastructure. And as we fly down into Goa, when we see the infrastructure in Goa, you see how many thousands of crores of rupees have been spent on a small state like Goa by the central government. And this is really to be appreciated, because if this had not happened, we wouldn't have all the bridges and all the best infrastructure I think we see that has happened in the last 8 years, thanks to our Prime Minister Modi ji and our Honorable CM Sawant ji. There are a lot of issues which the governor had spoken about, but I wouldn't want to go into details about that. I just want to speak a little about women empowerment. I just want to speak on women empowerment. It's very important that we have a specific scheme to empower women, especially in rural areas, because my constituency is a rural area. So I would like to speak on that. Especially, I would request the government that the government starts a scheme for the ladies, especially at least for a year, where you give 0% interest for them to start a business of their own, whether it is mushroom cultivation, kundi saris. So all this kind of business which our ladies self-help groups can start. Agarbatti making, which is very popular in the rural areas. All these schemes, if the government can start giving them a 0% interest loan, all these activities can be promoted in our rural areas especially. So, I would request, like under a mentorship of a particular officer, a cluster can be created for especially kunbi saris or activities like mushroom cultivation to empower women. We have to work as a teamwork, and with the government, we have to ensure that we create a market for this and give a market to our ladies. Again, I would like to appeal to the Chief Minister and also to Honorable Industries Minister to consider Sattari Taluka as a cluster, especially for mushroom cultivation, kundi saris, and agarbatti making, and such activities for our self-help groups and for our ladies. In addition, I would also like to mention that I think recruitment of women in our police force should increase, and we have to give them all the support possible and see that more women are employed in the police force. We see, I think our government under the leadership of Modi ji is the only government where we see quite a bit of equal representation of women in the armed forces, and we haven't seen this before happening. So I want to congratulate our government and the union government for doing this and bringing, we always talk about equality, but we see that happening now. We see representation for women in different spheres, different sectors of society increasing, and the reality of 33% reservation for women also will be a reality very soon. So I just want to congratulate Honorable Chief Minister again on his vision for Atmanirbhar Bharat Swayambhur Goa, and want to thank Speaker sir for allowing me to speak today. Thank you. Yes. Shelton D'Costa. Speaker sir, I wish to give amendments to the motion
of thanks of the governor delivered on 29th March 2022, but regret that there is no mention about. First thing what I want to mention is, Speaker sir, the government has failed to provide time-bound services in almost all the government departments and the absence of accountability. Speaker sir, की जाता आमी सरकाराचेर कायद घातात जायत्यो वस्तू मुखार हाडटा करपा जाय म्हणटात, बट अकाउंटेबिलिटी कांय आसना. ही हार्डशिप्स आमगेल्या बारीक समाजाच्या लोकांक आनी जेन्ना आमचे आसल्या केपेंच्या मतदारसंघात लोकांक जेन्ना पयस पयसून मोरपिल्ला बारशेंसून केपें येवपा पडटा, एटलिस्ट एक 2 बसो चेंज करून येवपा पडटा आनी एक सर्टिफिकेट घेवचो जाल्यार एटलिस्ट 3-4 पडटाय. सो ही अकाउंटेबिलिटी आनी ऑफिसरां अकाउंटेबल करपाक एक तरी सरकारान हेजेर विचार करचो. दुसरी वस्त स्पीकर सर हांव नोंदीर हाडपाक सोदतां की OBC रिजर्वेशनाचेर सातांत ऑलमोस्ट 2 फावटी सरकारान पंचायत इलेक्शन्स पोस्टपोन केली. हायकोर्टान सांगलें, सुप्रीम कोर्टाक गेले आनी आमकां करपाक लागले. आतां परतून एक अजून विचार आसा, इलेक्शन तरी डिक्लेअर केली 10 तारखेर ऑगस्टाच्या, अजून OBC रिजर्वेशनाच्या आज पासून क्लियर कितें ना. सो सरकारान असली हे गोश्टी जावच्यो न्हू परतून आनी हेजेर विचार करचो, एक म्हगेलो प्रस्न आहा. तिसरी वस्त स्पीकर सांगचें म्हळ्यार मायनिंगाचे इश्यूज आसा आनी कितलीं वर्सां जाल्यार आतां आमी मायनींग म्हणून उलयत आसा. सो मायनिंगाचें एक केन्ना रिज्यूम जातलें आनी कशें जावपाचें. वी आर इन फेवर ऑफ लिगल एंड एक सस्टेनेबल मायनींग. सो हेजेरय सरकारान विचार करचो. स्पीकर सर, तिसरी वस्त म्हळ्यार आमगेले टायमली आमगेले जे गव्हर्मेंट स्किम्स आसा आमगेले बायलांक, सिनियर सिटीजनाक, अशें कितें जाता की थोड्योशो फामिलो आनी थोडे लोक जो आसा 1000-1500 म्हळ्यार ते 2000चेरय डिपेंडंट आसता. बाबा केन्ना हे 2000 मेळटले आनी आमगेलो कितें तरी दीस वयतलो. सो एटलिस्ट आमगेल्या आमदारान हेजेर विचार करून हांकां ह्यो स्किमी लास्ट 5-6 मंथ्स आमगेल्या लोकांक अजून 2,500-2,000 मेळ्ळा. आनी आमगेलें जेन्ना ऑफीस आसा ऑफिसांत पोतपोटून पार्टी घालतात आनी अजून तें जालां. म्हाका सदां ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगिल्लें लास्ट मंथ तें रिलीज करतलें म्हण, बट आज पासून आमगेले हे लोकांक मेळना. स्पीकर सर, स्मार्ट क्लासरूम फॉर स्टुडंट्स जेन्ना आमच्या गव्हर्नरान सांगलें, हांव नोंदेर हाडूंक सोदतां की आमगेले केपेंच्या मतदारसंघान बारशें, मोरपिल्ला, खोला, पयर एक आमगेली खोला आंगणवाडी सकयल पडली आनी टायम बरो आसा की एका भुरगें गेलें 2:30 ते आखो रूफ सकयल येयलो. तुमगेलो चोयलो आसतलें पेपराचेर येयलां. जेन्ना स्मार्ट क्लासरुमाचें आमी उलयताय, जेन्ना बेजीक तरी समजदारी आमगे भुरग्यांक आमी एक बांक, बेंचीस आनी टेबल दिवपाक शकनाय जाल्यार म्हाका दिसना सरकारान हे स्मार्ट क्लासरुमाचेर हेजेर उलोवपाक हें बरें लागना, हें तत्वां बसना. पयलीं बेजीक भुरग्यांक आमगेले वस्तू पयलीं तुमी प्रोवायड कराय, मागीर स्मार्ट क्लासरुमाचेर उलय. हें आमकां भुरग्यांक तरी समज तर शिकोवपाचें आनी आमगे ST भुरग्यांक मुळावे तांकां एक बालवाडी, आंगणवाडी, आमगेले मोरपिल्ला म्हणटा समज स्लॅब देंवताय. स्पीकर सर, स्लॅब रियलिटी स्लॅबा लोड केलान दवरलो आय म्हळ्यार ते अजून कोलॅप्स जाता, बट कोण तेजेर विचार करना. स्पीकर सर, दुसरें म्हळ्यार क्रायम अगेन्स्ट वुमन आमगेलो गव्हर्नर उलयला हेजेर, बट फाटले थोडेशे तेंपाक आमगे केप्यां मतदारसंघात बायलांचेर अत्याचार आनी जायत जाला आनी ओवरऑल गोंयांत. सो हेजेरय सरकारान दखल घेवचें. दुसरी वस्त म्हळ्यार 10,000 जॉब आमगेल्या सरकारान सांगलां दिल्याय म्हणून आमकां. म्हाका दाखोवचें सरकारान 10,000 जॉब प्रॉमीस केल्ले ते खंय पावले ते. आमगे केपेंच्या मतदारसंघात म्हाका दिसता लास्ट 15 years वो 20 वर्सांक म्हाका दिसता 1000 जॉब लयत मेळना. 20 वर्सां खबर उलयता हांव, 5 वर्सां न्हू. सो हे 10,000 जॉबाचे आमकां क्लॅरिटी मेळची. आतां मोठी प्रश्न म्हळ्यार स्पीकर सर, आमगेले CMांनी सांगिल्लें पॉटहोल फ्री 1 तारखेसून एक खड्डोय दिसती पडपाना म्हूण. आनी जेन्ना 1 तारीख जाली मुजसो मनशाक भरपूर त्रास जाले. कित्याक लोक म्हाका त्रास करपा, अरे तो खड्डा अजून 1 तारखेसून खड्डा काय म्हूण. कित्याक CMान सांगलें कसले खड्डे तें सांगिल्लें नाय. सो लोक आमकां विचारपा लागलो खड्डे अजून दिसती रस्त्यार भोंवना काय म्हूण. CMान सांगलें म्हणून 1 तारखेसून खड्डे दिसती पडपाना म्हूण. म्हण आज पासून खड्डे दिसती पडय, तितूंत तो हांवूय एकलो. स्पीकर सर, दुसरें म्हळ्यार गोवा हॅज बिकम 100% ओपन डिफिकेशन फ्री सर्टिफिकेट आमकां गोंयकारांक दिलो आहा. तूं आमगेलो शेजारी
आनी तूं मेळ्ळले पाटी सगळ्यांक सांगता हो म्हगेलो शेजारी म्हूण आमदार. स्पीकर सर, आमगेले खोला, मोरपिल्ला, बारशें हे वाठारांत तूं यो आनी आमगेलो समाजा लोक आहा, कितलीं जाणां टॉयलेट आहाय ते तुका भरपूर खबर आसतली. सो CM कशें सांगपाक शकता, रिजन कितें हो? म्हाका दिसता आमगे केपें मतदारसंघान 40% आना ओपन आहा. सो खूंय गेले आनी कशें म्हणपाक शकता? स्पीकर सर, दुसरें म्हळ्यार म्हगेलें बिलूय 15th हें जालां, लिस्ट जालां ऑन 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स. सो हेजेर हांव चड उलयना कित्याक 15 आमकां उलोवपाक मेळटलें. बट जेन्ना गोंयां आमगेलें गोंयकारालें आनी गोंयचें पासत, गोंयचें पोरजे पासत गोंय जायें, आमकां 1 वा 2 इंडस्ट्रियलिस्टां लागून आमकां तेंक श्रीमंत करपाक गोंय काबार करपा नाका. आनी जेन्ना गोंयकार आज गोंय आसा म्हूण हांव आमदार जालो, तूं स्पीकर जालो, चीफ मिनिस्टर जालो, गोंयकारां पासत. आनी तरी गोंय सांबाळ्ळो न्ही, मुखार पिळगी जे 10 वर्सांनी मुखार पिळगी जाता आमकां शिराप सोडटले. तरी आतां सांबाळपाक ना. सो लिवींग पार्टी असायड सगळ्यान एकठांय जावन समज तरी आमी गोंय सांबाळपाक. आनी हे जेन्ना लिनियर प्रोजेक्ट्स आमकां गोंयकारां नाकाय. आनी जायत आहा ते जेन्ना 15 येतलें तेन्ना हांव इन डिटेल लिस्ट करतलो कितली आमकां पावर कन्जम्पशन आहा, कितली जाय, कितले आमकां उजार केलां एज ऑफ नाव. दॅट वील बी इन डिटेल ऑन 15th. सो हेजेरूय विचार करचो. स्पीकर सर, आमी पोल्युशन फ्री आमगेले रिवर्स, जेन्ना रिवर्स साल आनी बाकीच्यो न्हंयो इतले पोल्युटेड जालो आहाय. आनी आतां पावसा तेंपार आमकां निस्त्या मेळना आनी निस्त्याचे जायत वस्त चालू आहाय. कोण हें उजार कोता, फॉर्मलीन उजार कोता, जायत वस्त चालू आहाय. आनी जेन्ना हे न्हंयचे पावसा तेंपार चडसो आमगे गोंयकार लोक हे न्हंयच्यो निस्त्याक आमकां जायत काण मेळटालें. आनी आज तूं तरी समज न्हंयक तरी जाळ तरी घायलें जाल्यार म्हाका दिसता निस्त्याकोच्या चड प्लास्टीक हें तें पोल्युशन चड मेळटलें. सो हेजेरूय आमी विचार करपाक जायो. तारबॉल फ्री बिचीज इन गोवा. स्पीकर सर, आमी गोंयकार आतां आमगेलें मायनींग काबार जालें, आमगेलें ऑलमोस्ट कोविडान सगळें ट्युरिजमूय काबार जालें. आमकां देवान फुक्याक ह्यो बिचीज दिल्याय आनी हे सिनीक ब्युटी लागून आमगेल्या गोंयांत आख्खो संवसाराचो लोक येता. आनी जेन्ना तरी समज आमी ह्यो बिचीज तरी समज ते सांबाळपाक शकनाय आनी ह्यो क्लीन दवरपाक शकनाय, म्हाका दिसना हेजे मुखार गोंयांनी हो भायलो ट्युरिस्ट येतलो. सो हेजेरूय आमी विचार करचो. स्पीकर सर, दुसरो म्हळ्यार रेग्युलेशन ऑफ एम्प्लॉईज with more than 10 years experience. आमी आतां जायत पाटी हो प्रश्न येता की आमी जॉब्स, न्यू जॉब्स आमी क्रिएट कोताय. बट जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचे जे लोक 10-12 वर्सां काम कोताय तेंगे कितें, तें केन्ना जावपाचें फिक्स? कित्याक ते म्हणटा आमी आजून कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचे सरकार आनी 10-20 हजार जॉबा परत सांगता. सो हेंकां रेग्युलायज केन्ना करपाचें? आज पासून म्हाका स्वता लायन हेल्पराचे आमगेल्या पावर मिशनान आनी पयर ओडेसी आनी लायन हेल्पर काडले. आतां ते भुरगे आमगे ऑफिसां येताय, आमी 10-12 वर्सां जालें काम कोत्ताय, तेंकां कितें करपाचें? सो मागता की हे जे 10 वर्सां 12 वर्सां ओन्ली 5-6 years जे भुरगे काम कोत्ताय तेंक पण रेग्युलायज करय, मागीर आनी जॉब्स आनी कितें सांगाय. अदरवायज ह्या भुरग्यांक गेले फुडार कितें? स्पीकर सर, दुसरी वस्त म्हळ्यार आमगेले मेन्शन केलां स्किम्स फॉर म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट्स आमगेले जे गोंयकार कलाकार आहाय तेंकां. सी गोवा इज फेमस फॉर ऑल दीस म्युजीक आनी हे वस्तू लागून आमगे गोंयांत जायत लोक येता म्युजिका लागून. इफ वी डोंट प्रोमोट आर म्युजिशन्स आनी हें जर आमगे कल्चर आहा तर मुखार होनाय, तें कसलेंय जावं आमगेलें ट्रेडिशनल इंडियन जावं वेस्टर्न जावं कितें कल्चर आहा, तेंक तरी आमी समज आमगे म्युजिशनाक चडशे म्युजिशन आहाय तेंकां तरी आमी प्रमोट कोनाय आनी तेंकां तरी कितें तरी दिनाय जाल्यार ते म्हाका दिसता थोड्या तेंपान तेवूय आमकां मेळपानाय. स्पीकर सर, आमगे टॉडी टॅपर्सांक वेलफेअर फंड तेंकांय कांय आमी हेजेरूय विचार केला. आनी गोंयां काजू आमगे माडांची फेणी ओ म्हणटा तेका आमी भरपूर फामाद आहाय. सो हे जो टॉडी टॅपर्स आहा तेंकांय आमी एक कितें तरी एक वेलफेअर दिन तेंकांय मुखार हाडपाची गरज आहा. स्पीकर सर, दुसरी वस्त म्हळ्यार वॉटर प्रॉब्लम आमगेल्या लास्ट फर्स्ट असेंब्ली सेशना एक पॉयंट काडलो आमगेल्या बारशें मोरपिल्ला हांकां उदो मेळना म्हूण. म्हाका एश्युरन्स मेळ्ळें आनी बारशें तो 9 बोरवेल माट म्हूण सांगिल्लो विदीन 1 month. आज ऑलमोस्ट 4 म्हयने जाले आज पासून एक बोरवेल मारली ती स्टार्ट केल्ली तेन्ना, तेजे फाटल्यान 8 बोरवेलाच्यो खबर नाय.
आनी जेन्ना परतून आतां प्रश्न येतलो तेन्ना म्हाका सुद्दां हें परतून हांवें मुखार काडपाक पडलें हेजेर मातसो एक विचार करपाचो हेल्थ सेंटर्स आहा तेजेर म्हणटा गव्हर्नर सगळें जालां हेल्थ सेंटर्स आमगेलें हांवें सांगलां बारश्यांक हेल्थ सेंटरा इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर कनेक्शन आज पासून दिलें ना 5 म्हयने जाले हांवें सांगून आजुनूय जालें ना आमकां हेजेर फोटो आहाय आमगे हेल्थ सेंटरा प्लास्टिकान आख्खें रुफींग धांपलो आहा इन खोला माटे मोळार सो होय एक व्हड प्रश्न आहा स्पिकर सर दुसरें म्हळ्यार आमगेलें स्टार्टींग ऑफ सस्टेनेबल सँड मायनींग स्पिकर सर हांव कन्स्ट्रक्शनान धंदे आसा आनी एक मोठो प्रश्न म्हळ्यार जेन्ना सँड मायनींग बंद जालें कारवारसून आमकां पयलीं सँड येतालें तेन्ना कितें जालें काँग्रेसाचो सरकार गोंय आशिल्लो आनी BJPचो सरकार कर्नाटका आशिल्लो आनी हांव एक्टिवली जाणा कित्याक हें बारीकशें मदें लिटिगेशन जावन आमकां बिल्डरांक भरपूर हार्डशिप्स फेस करूंक पडले आनी तेगे रिवर खाली दिसता म्हाका ते आमगेल्या कारवार माजाळी जावन मुखार न्हंय आहा ते सँड जे काडटाले ते म्हणटाले आमकां जात तितली हो सँड काडपाक जाय म्हूण कित्याक तेंगे तें सँड उंच येवन तेंगे फ्लडिंग जातालें सो म्हाका दिसता हे कारवार जो सँड येता हेजेर विचार करून दोनूय सरकारान मेळून एक तेजेरूय विचार करता आज तेन्ना कितें जालें काँग्रेसाचो सरकार हिंगा आनी BJP सरकार कर्नाटका आसा आज दोनी कडेन BJP सरकार आसा कितें जाता आतां आमकां इतले हार्डशीप समज गोंय जाताय आनी कारवार लोकांक लोकल्स दे वॉन्ट टू रिमूव दॅट सँड आनी समज तरी विचार करून म्हाका दिसता हो सँड परतून हाडपाचो कित्याक आमकांय प्रॉब्लम आसपना वयल्यान आमकां ती रेटूय सोय जातली 27,000 एक ट्रक जाला आतां फॉर हेका आनी ती जाल्यार मेळना आनी लोक ब्लॅकान हाडटा सो म्हाका दिसता हे सँडाक कर्नाटका कावंटर पार्टा कडेन हांव उलोवन हो थिंगाचें कोर्स आनी दॅट सँड इज व्हेरी गूड हो सँड आमकां परतून गोंय केस मेळपाचो तेजी गरज आसा स्पिकर सर फीस फूड टेस्टींग लॅब्स एक लास्ट पॉयंट व्हेरी इम्पॉर्टंट फीस आनी फूड टेस्टींग लॅब्स होलसेल मार्केटांक घात म्हूण सांगलें आनी जेन्ना आमगेलो ऑनरेबल बाब विजय मिनिस्टर आसलो तेन्ना एक लॅब टेस्ट म्हणून घाल्ली एक ऑलरेडी इनॉग्रेट केल्ली विजय बाबान फातोड्डा बट आज पासून ती अजून थिंग जालें ना आमी मागीर फॉर्मलीन कोण लोक मतां हें सगळें उलयताय बट आज पासून सरकारा कडेन ती कित्याक लॅब जालें ना टेस्टिंगा लॅब कित्याक जालें ना हेजो आन्सर जायो आनी ही बेगीचे बेगी करची म्हूण हांव मागतां आनी देव बरें करूं म्हणटा श्री संकल्प आमोणकर Speaker sir, I rise to support the amendment to the motion of thanks to the Honorable Governor address. Speaker sir, ज्या प्रमाणे आमचे गव्हर्नरान ऑनरेबल गव्हर्नरान जो एड्रेस केलेलो तेजे भितर आमचे OBC रिजर्वेशन इन पंचायत पोल्स हेच्या बद्दल कांयच उलोवप जाल्लेलें ना कित्याक आयज खूब दूख लागता कित्याक जी पंचायत इलेक्शनां आयज पर्यंत जाल्लेली तेजे भितर सदांच OBC रिजर्वेशन आसलेलें आनी हे OBC रिजर्वेशन आयज पर्यंत चालूच आसलेलें आनी हेज्या बद्दल आयज परिस्थिती अशी जावन पडलेली आसा कित्याक आमकां OBC रिजर्वेशन ह्या फावटी पंचायतीक इलेक्शनान आसतले काय ना आसतले हेजेर आजुनूय खंय तरी दुबाव आसा त्याच प्रमाणे गोंयची आमची सगळ्यांक व्हडली इंडस्ट्री जेजेर आमचे आख्खो गव्हर्मेंट जावं आख्खे गोंयचे लोक जावन डिपेंड आसताले ते म्हणटा ती मायनींग इंडस्ट्री आयज मायनींग इंडस्ट्रीचेर केन्ना स्टार्ट जातली रिस्टार्ट जातली हेज्या बाबतींत सुद्दां आमच्या गव्हर्नर स्पिचा बाबतींत कांयच उलयलेलें ना कित्याक आयज ही इंडस्ट्री बंद जावन आयज ऑलमोस्ट 10 वर्सां जावपाक गेलेली आसा आयज जे हे इंडस्ट्रीचेर डिपेंड रावलेले लोक आयज अक्षरशः अशे त्रासान पडलेले आसा आजून सुद्दां लोकांचे लोन क्लियर करूंक शकना बँकेन तेंची प्रॉपर्टी अटॅच केल्लेली आसा जे वर्कर्स आसलेले ते आजून पर्यंत आपल्या सर्वायवलाक लागून त्रास काडटा अशे कितलेशे इश्यूज आसा त्याच प्रमाणे अशी इंडस्ट्री जी मायनींग जी गोंयचो एक बॅकबोन म्हणून आमी जाणा आसलो ती गव्हर्मेंटान खंय तरी ही परत रिस्टार्ट करपाक लागून एक फर्म डिसिजन घेवचें पडटलें आनी ही मायनींग इंडस्ट्री म्हाका दिसता रिस्टार्ट जावपाची गरज आसा त्याच प्रमाणे
खंयसरूच मेन्शन केल्लें ना गव्हर्नर स्पिचान क्रायम अगेन्स्ट वुमन. आयज आमी पळयता आख्खे गोंयभर, गोंय म्हटल्यार आमचें एक पिसफूल स्टेट म्हणून आमी सगळे जाण जाणा आसले. आयज इतले ट्युरिस्ट, इतले लोक गोंयान येता कित्याक लागून? एक गोंय म्हणटा ते एक पिसफूल स्टेट, गोंयान क्रायम जायना, गोवा म्हणटा ती सेफ म्हणटा. बट आयज पळोवपाक गेले जे क्रायम रेट्स वाडलेले आसा स्पेशली ऑन वुमन्स, आयज जे रेप्स, मर्डर, डेकॉयटी, रॉबरी हे असे कितलेशे आसा इश्यूज आसा जे वाडत आसा. आनी हेज्या लागून आमकां दिसता खंय तरी गरज आसा सरकारान हेजेर एक्शन घेवपाची. सगळ्यांनी मेन्शन केल्लेलें आसा हांगा, जितल्यांनी उलयला जे आमचे सोशल वेलफेअर स्किमाचे, जे विडो पेन्शन जावं, सिनियर सिटीजन जावं, डिसेबल जावं, गृह आधार जावं, लाडली लक्ष्मी जावं, बाकीची खुबशी स्किमी. आयज ही स्किमी जी गव्हर्मेंटाची आसा ती आयज अक्षरशः लोकांक ही स्किमी मेळना, हेजो बेनिफीट मेळना. आयज कितलेशे आमचे जाणटे लोक, आमची विधवा बायलां, आमचे जी घरान जी हाऊसवायफ आसा ते हे स्किमीचेर डिपेंड आसा. आयज हेंकां 6 म्हयने जाले, 8 म्हयने जाले, हेंकां खंय तरी हे स्किमीचो हो बेनिफीट मेळना, तेंच्या अकावंटान हे पयशे येयना. हेन पयलीं आमी हेचेर आवाज उठयलेलो, इलेक्शनाच्या पयलीं गव्हर्मेंटान हेंकां पयशे थोडेशे दिवन क्लियर केल्लेले, आनी इलेक्शन जाल्या उपरांत परत आतां ह्या लोकांक त्रास जावपाक लागलेले आसा. लाडली लक्ष्मी तर अशें जाल्लेलें आसा, गेली 2 वर्सांसून जेणे एप्लाय केले ते सुद्दां अजून क्लियर जाले ना, पेंडींग आसा. सो मागता मिनिस्टरा कडेन कितें हेजेर बेगीनच्या बेगीन हेंच्यांनी लक्ष घालची, ही स्किमी आसा ती क्लियर करून दिवची म्हणून. त्याच प्रमाणे आयज आख्ख्या गोंयभर हो विशय चल्लेलो आसा ट्रिटमेंट प्लांट, गार्बेज प्लांटीचो, जे आयज सगळे कडेन वयता थंय आमी पळयता कितें कचऱ्याची धेर जावन पडलेली आसा. आयज आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मागोवान सड्यार भागात आमचो एक ट्रिटमेंट प्लांट आसा, गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट. आयज थंय तुमी मुद्दाम येवन पळयले जाल्यार स्पिकर सर असो हीप जावन पडलेलो आसा थंयसर. डेली उठून जी गार्बेज टन थंय 15 टन 15 टन दिसाक थंय गार्बेज येता आख्खी आमच्या मुर्मागोवा तालुकाची. जी 15 टन थंय येता तेंचे कडेन कॅपेसिटी ना, आनी तेंचे कडेन ती कॅपेसिटी नासल्या कारणान ती डेली ती एक्युमुलेट जावन जावन आयज थंयसर दोंगर जावन ती सगळी रस्त्याचेर येवन थंयसर MMTCची बिल्डिंगी आसलेली ती गार्बेज इतल्या वयर जाल्यार ती बिल्डींग त्या गार्बेजीच्या कोणाक दाबलेली आसा. अशी आयज थंय परिस्थिती आसा. मागता कितें मिनिस्टरा कडेन बाकीचे हेजेर लक्ष घाल, कित्याक थंयसरूच सायडीक आमचे MPDचें हॉस्पिटल आसा. लोक ते पेशंट जे एडमीट जाता तांकां जो ते ट्रिटमेंट गार्बेजीचो असो वास येता कितें लोक थंयसर ट्रिटमेंट घेवपाक वयता ते आनी दुयेंस जावन भायर येता. कितें हे वासान लोकांक थंयसर त्रास जावपाक लागलेलो आसा. हे हॉस्पिटला कडेन पळोवन उरलेलें न्हय, आख्खे आमचे सड्याचेर जितलो भाग आसा, सडा, जेटी, बोगदा, हेंकां सगळ्यांक हो डेली उठून आमी हो थंयसर त्रास काडटा. म्हाका दिसता आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरान पळयलेलें आसा तें, कित्याक जेन्ना तो स्विमींग पुलाचें इनॉग्रेशन करपाक थंय येयलो जाल्यार ताका सगळ्यांनी तें दाखोवन दिल्लेलें कितें बाबा थंयसर ती गार्बेज प्लांटाक लागून, त्या वासाक लागून आमचो स्विमींग पुलाचो जो येदो व्हडलो कॉम्प्लेक्स आमी बांदलेलो आसा ताका सुद्दां खंय तरी आमकां ते त्रास जातले म्हणून. तेच प्रमाणे आयज हे गव्हर्मेंटान उतार दिल्लेले कितें आमी 10,000 जॉब्स दितले म्हणून युथांक. खुबशे यूथ हे आशेन हे गव्हर्मेंटाच्या फाटल्यान रावले इलेक्शनाक आनी तांकां दिसलें कितें आमकां जॉब मेळटले म्हणून. जशें इलेक्शन जालें आयज हे 10,000 लोकांक जे जॉब्स दिला ते आयज लोकांक जॉब्स ना. आयज हे गव्हर्मेंटान फटयलेलो आसा हे युथांक. सो मागता हे जे प्रॉमीस केल्लेले आसा ते 10,000 जॉब्साचे हे लोकांक जॉब्स मेळचे म्हणून. आयज आख्खे गोंयभर भोंवताना सगळे कडेन वयता थंयसर आमकां पोर्टल्स मेळटा. उतार दिल्लेले कितें फ्री पोर्टल्स आसतले म्हणून एक पोर्टल आसपाना म्हणून गोंयांत. आयज वयता थंयसर पळयलें जाल्यार आयज लोकांचे इतले एक्सिडंट जाता, इतले लोक त्रासान पडलेले आसा हे फक्त पोर्टहोलाक लागून. मागता आमच्या PWD मिनिस्टरा कडेन बेगीनच्या बेगीन हे लक्ष घालून हे बाबा लोकांक हेजी बरी सुविधा दिवची. कित्याक मेन म्हणटा ते 2 व्हिलरांक जे त्रास जाता आनी स्पेशली हे पावसान रस्तो खंय आसा, होणकुला खंय आसा आनी उदक खंय आसा हे लोकांक कांयच कळना. लोक खंयच्याच फोंडान पडटा, खंयच्या त्रासान पडटा, गाडी घालता ते सुद्दां कळना. अशी परिस्थिती जावन पडलेली आसा. सो हे ऑन प्रायोरिटी म्हाका दिसता हेजेर खंय तरी लक्ष घालपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमच्या गव्हर्नरान खंयसरूच मेन्शन केल्ली ना आमचे नॅशनल गेम्साच्या बाबतींत. जी नॅशनल गेम्स आमची गोंयांत जावपाची आसलेली
तेज्या बाबतींत सुद्दां खंयसरूच उरलेलें ना. आतां अशें आयकपाक येयलेलें आसा ती कितें गुजराताक व्हरपाची आसा म्हणून काय गेली म्हणून आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराक खबर आसतलें. सो हेज्या लागूनय खंय तरी म्हाका दिसता हेजेरूय लक्ष घालपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमचो थर्मल प्रोजेक्ट पावरचो इम्पॅक्ट गोंयाचेर कितें आसतलो हेज्या बद्दल सुद्दां कांयच उलोवप जाल्लेलें ना. सगळ्यांक इम्पॉर्टंट टॉपीक जो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन लागता मुर्मुगांवान हो डबल ट्रॅकिंग, हो आमचो कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन, हो आमचो कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन वाया वॉटर, हो कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन जो रस्त्या वयरसून वयता ट्रकांनी वयता तो जो कोल थंयसर स्टॉक जावन रावता आनी हेजो जो पोल्युशन आसा तो आख्खो आमची कॉन्स्टिट्युन्सीचे मुर्मुगांवकार वास्कोकार आनी तशेंच आख्ख्या मुर्मुगांवच्या तालुकाचे लोक खाता. आयज हो आमचो एक इम्पॉर्टंट विशय आसा कितें हेजेर आयज पर्यंत गव्हर्मेंट कांयच उलोवना. आयज स्पिकराक सुद्दां म्हाका दिसलें की हेजेर हो गोवाचे जो कोल पोल्युशन आसा गोवा आमी मुर्मुगांव पोर्ट म्हणटा ते कोल हब करपाक सोदता पळय हेजेर म्हाका खंय तरी दिसता गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. कित्याक आयज आमी पळयलेलें आसा थंयसर जी आमच्या मुर्मुगांव तालुकान स्पेशली मुर्मुगांव वास्को जी दुयेंसां वाडलेली आसा पोल्युशनाक लागून जे लोक आयज अस्थमा भुरगीं आमची जी धाकटी भुरगीं जल्माक येता तांकां अस्थमाचो हो कॉमन विशय जावन पडलेलो आसा आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन. सो अशे लोकांक जर त्रास जाता आनी अशे जर प्रोजेक्ट हाडटा आनी हांकां जर खंय तरी बॅकींग मेळटा गव्हर्मेंटाचो जाल्यार म्हाका दिसता हे योग्य न्हू. आयज थंयसर मोरीन डॉल्फीन आमचे आसा मुर्मुगांवान. हे मोरीन डॉल्फीन 2 and 3 केन्नाच कोल्ड हँडलिंग करपाक दिवंक जायना म्हणून आमी सांगलेलें आनी हे 1000 गेल्या सेशनान 2021 एश्युरन्स दिल्लेले CMान कित्याक मोरीन डॉल्फिनाचेर आमी करपाना आनी 2020 पर्यंत तांकां लायसन दिल्लेलें. आतां गेल्या म्हयन्याक पयलें जाल्यार ते लायसन रिवोक केला आनी आतां तांकां परत परमिशन दिल्लेलें आसा आनी मोरीन डॉल्फिनाचेर कोल्ड हँडलिंग चालू जाल्लो आसा. जेन्ना आमी वचून चॅरमॅनाक मेळ्ळ्या वचून पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचेर तेणें सांगलें आमी फक्त 1 लाख पर सिजनाक आमी तांकां हें दिल्लेलें आसा म्हणून परमिशन. बट थंयसर हांवें तांकां दाखोवन दिल्लें की ऑलरेडी थंयसर 2 बोटी येयलेली आसा म्हणून. सो हे इशू हांव उलयता साहेब ते आमचे स्पिकर सर ते लोकांचे इशू उलयता आनी हेजेर आमकां दिसता ह्या गव्हर्मेंटान हेजेर दक्कल घेवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आयज जे उदकाचो इशू आसा आयज सगळे जाण उलयले उदकाचो आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आमकां उदक हांगा 24 वरांचेर सोडून दी आमकां मुर्मुगांव फातोडीचेर सड्याचेर बागार बोगद्यार बागार जेटीर बोगद्यार फक्त 1 वर उदक येता स्पिकर सर. फक्त 1 वर उदक येता ते बीन सकाळचे फातोडीचेर 6 ते 7 भितर. तेज्या भितर लोकांनी आपले उदक भरून घेवपाचें फक्त 1 वर. बाकीचे 23 वरां म्हणटा ते उदक आसना. केन्ना अशें आसता चडान चड कितें 2-2 दीस 3-3 दीस उदकूच येयना. अशा लोकांची हाल जाल्लेले आसा. सो मागता PWD मिनिस्टरा कडेन तेणें ऑन प्रायोरिटी मुर्मुगांव तालुका मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन स्पेशली सड्या बोगदा आनी जेटी एरियाचे जो उदकाचो इशू आसा पळय तो बेगीनच्या बेगीन आमचो सॉर्ट आवट जावचो. त्याच प्रमाणे आयज एसेन्शियल कॉमोडिटी जावं गॅस सिलिंडर जावं पेट्रोल जावं डिझल जावं इतले वाडलेले आसा हेजेर सुद्दां आयज खंयसरूच उल्लेख केलेलो ना आनी गव्हर्मेंट सुद्दां हेजेर फेल जाल्लेले आसा कित्याक गव्हर्मेंट सुद्दां हेजेर कसलोच आमकां बेनिफीट दिना. आयज एक घरान जी एक बायल मनीस आसता ती आपलो तेजो आख्खो बजेट हालता जेन्ना अशें प्रायस वाडपाक लागला. गॅस सिलिंडराचो प्रायस आयज 1050 रुपीसाचेर पावलो. आयज पेट्रोलाचो 100चेर पावपाक येयला. आयज जे एसेन्शियल कॉमोडिटी आसा वेजिटेबल घरान जी गरज लागता दाळ तेल हे सगळे वाडलेले आसा. हेजेर खंयसरूच कंट्रोल ना. हे गव्हर्मेंटान खंय तरी पेट्रोलाचेर तरी वॅट दिवन हो बेनिफीट आमकां दिवपाचो उगडास करून दिता. जेन्ना एक्स चीफ मिनिस्टर आमचो पर्रीकर सर आसलो तेन्ना तेणें वॅटाचो तेणें प्रॉमीस केल्लो आनी तेन्ना तेणें वॅट दिवन पेट्रोल 60च्या वयर वयपाना म्हणून केन्नाच वयपाना गोंयांत म्हणून हे तेणें सांगलेलें. बट आयज ते फॉलो जायना. आयज आमकां 100 पेट्रोल 100 रुपया लोकांक आयज आख्खे गोंयच्या लोकांक पेट्रोल घेवचें पडटा. सो हेजेर आमकां दिसता खंय तरी प्रिफरन्स दिवपाचें आसा. हांव म्हाजें भाशण सोंपयतना तुमकां सांगता आमी एमेंडमेंट घातलेले आसा 100 पॉयंटाचे कित्याक सरकाराकूय 100 दीस जाल्लेले आसा. सो मागता आमी जेन्ना ते इतले इश्यूज आसा तेन्ना गव्हर्मेंटान तरी गव्हर्नराक तरी फटोवपाचो न्हू ताका रॉंग स्पीच उलोवपाक दिवप ना. हे कितें फॅक्ट आसा ते तांकां सांगची गरज आसा गव्हर्नराक आनी नेक्स्ट टायम जेन्ना गव्हर्नराची स्पीच आसतली ताका करेक्ट स्पीच दिवपाक लावंक जाय कित्याक नाजाल्यार अशें 100 न्हू
फुडल्या फावट आमकां 200 पॉयंट घेवन अमेंडमेंट येवचें पडटलें तुमच्या फुड्यान. सभागृहाचे कामकाज अर्दे वरा खातीर आमी स्थगीत करता. 4:30 वरांचेर परत सुरू जातलें.